अशी घेवपाची अशी यो वाचता आता आम्ही नारायणी फार्मान येयल्ले आसा आनी हांगासर एक बरी तरेची नर्सरी आसा आनी आमी आतां झाडां व्हरपाक गेल्ले आसा पळोवयाक फुडें वचून कसले तरेची झाडां आसा तेजी. ही जी नारायणी फार्म आसा तशेंच ह्याच फार्मान नर्सरी बी आसा तांची तरेतरेची ज्यांची हांगासर ग्राफ्टिंग केल्ली कलमां मेळटा आंब्याची पणसाची जावं तरेतरेची कलमां हांगासर मेळटा. आनी हो जो गांव आसा तो वाळपयच्यान 4 किलोमिटर कोपाड्डे ह्या गांवान आसा. आनी कोपाड्डे जेन्ना आमी येतले थंयच्यान रायट टर्न मारपाचो म्हणल्यार एक ऑफ रोडींग टायप असो रस्तो आसा म्हणल्यार आमकां ऑफ रोडिंगाचो बी मजा आमी घेवं शकता असो हो रस्तो आसा. आतां आमी फार्मा कडेन पावत येयल्ले आसा आनी तुमी हो पळयतात हो निसर्ग आमच्या वाळपयचो 5/4 आनी पावसान जो निसर्ग आसा वाळपय आमच्या वाठारांत सत्तरी वाठारांतलो तो एकदम फुलून उठटा. तशेंच पर्यटक आसा ते धबधब्यांच्या सोदान आमच्या सत्तरीन येता. तशेंच तुमी जर तुमकां जर रिलॅक्सेशन जाय जाल्यार तुमी हांगासर केन्नाय ह्या फार्मान येवं शकता. एकदम बरे तरेचें अशें फार्म आसा नारायणी फार्म. एकांत जर तुमकां घालोवपाचो आसा तरी पण तुमी हांगासर येवं शकता. मस्त अशी जागा आसा ही. हे जे फार्म आसा तातूंत 2 तरेची अशी एक स्विमींग पुलां तांच्यांनी बांदिल्ली आसा आनी एकदम बरे तरेची स्विमींग पुलां आसा हांगासर. तुमी फूल दिसभर हांगासर रावन एक मजेशीर दीस घालूं शकता. तांचे कडेन किचनाची सोय आसा. तशेंच डे नायट अशें तेंचे कडेन एक पॅकेजीस आसा. सिजनल तांची रेट जी आसा ती वेगवेगळी आसता. हांगा येवन तुमी इन्क्वायरी करूं शकता पूण ती रिजनेबल प्रायजान आसा. चडूय ना बाकीच्या फार्मा परस कमी आसा मातशी. आनी निसर्गाच्या कुशीन एक तरेचो वेगळोच अनुभव हांगासर न्हाताना स्विमींग पुलान मजा करतना आमकां पळोवपाक मेळटा.